Marshall Fernandez claims that he saw Tiger at Party Concona, as he was going to his friend's house at 6:30 p.m. The tiger crossed the road and jumped into bushes as luckily he was in the car and was able to record the video. नाव कितें तुमगेलें? मुगे नांव मार्शल फर्नांडीस. कितें जालें? हांव पयर 20th म्हगे फ्रेंडागे सेकंड इयराक परतोणे तेका वाजोवपाक वयतालो पेड्यां. वयता आसतना फाटल्या रस्त्यान गेलो आमगे तो शेडसान फाटल्यान रस्तो आहा चोय ते एरिका घर फाटल्यान दिसान गेलो गाडी घेवन लागीं पडटा म्हूण. सो वयता आसतना 6:30 जावचें आहलें आनी एरिका घर वयर पावले तेन्ना एक वाघ धांवता तो चोयलो आनी वाघ धांवता तो चोयन हांवें गाडी थांबयली. गाडी थांबयल्यान त्या वाघान काण जिला उडी मारली आनी उडी मार म्हणटरे मागीर रावलो आनी मोबायल काडलो आनी व्हिडिओ काडूंक लागलो. चोयल्या वाघ सारको तेकोन आहा, गाडी तेकोन आहा. मागीर बरोगत रावलो, शूट केलो म्हणटरे मातसो वयर गेलो आनी सुशेगाद तो झाडांक घोटेलो आनी म्हाका चोवपा लागलो थिंगसान झाडांतल्यान चोयलो आनीक हांवें तेगे शूटिंग काडलो. आनीक हांव रोखडो अशें करून फॅसिनेट जाता, जाय एक्सायटेड जाता अशें वाघ बीन दिसली पळय म्हणटरेच आनी सो हांवें व्हिडिओ काडलो. आनीक मागीर थूर केलो म्हणटरे मागीर वाघ धांवलो आनी अशें जाल्यार सारको बिंदास मनशां कोणा बिना सुसेगाद बसून आहलो. कितले वरांचेर सुमार? सो जायन 24 मिनटां 25 मिनटां जाली न्ही सारकी. बिबटो वाघ काय पट्टेरी? बिबटो वाघ. आतां ह्या गांवांत येवपाक कारण कितें? मेन रिजन म्हणल्यार आतां आमगे सगळे फॉरेस्ट आहाय, रानबीण आहाय चोय न्हू, ती सगळीं दुसऱ्यान गेलो आहाय, भायर लोकांक गेलो आहाय आनीक चडशी ती क्लीन केलो आहाय. म्हळ्यार आपणा जागा म्हणटरी लोक कितें कोत्ताय क्लीन कोत्ताय, झाड बीण कांय दवरनाय, जमीन निवळ कोत्ताय आनी निवळ केले म्हणटरी मागीर तेमकां कितें तेमकां रावपाक प्लेस ना आनी ते रावतो खूंय ते गांवां येताय, जावं रानांतल्यान गांवां येताय आनी तेमकां रानां कांय मेळना आनी सोमत्या गांवांत अटॅक कोत्ताय. फालचो कांय तर कोणा अटॅक केलो काय रिस्की न्हू. आतां आमी तेशी जायते लोक वयता बायक घेवन वयता, बायल भुरगीं लायक लेट रातीन वयता, पूण हो लेट रातीन पासून न्हू 6:30 जावचें आहलें आनी ह्या टायमार तर कोण बायक घेवन गेलो आनी तेमकां कोणें अटॅक केल्यार कोण जबाबदार? आतां रिजर्व फॉरेस्ट खूब कडेन डिक्लेअर जाला, पूण तातूंत सुद्दां लोकांनी घर बांदल्यात. खरें म्हणल्यार ह्या लोकांक लागूनच हें जालां अशें दिसता तुमकां? गोडे जायत, कित्याक रिजर्व फॉरेस्ट म्हणटरी तें फॉरेस्ट एक्चुली एनिमल्सांचें, तेमकां तर रावपाक कांय ना जाल्यार ते कितें कोत्तले, ते गांवांक येवंक पडना मागीर तेमकां कितें सेटल जावपाक भोंवपाक गांवां येवंक पडलें. तेमकां भोंवपाक थंय कांय ना, झाड नाय कांय ना, गोटेपां ना, सावळी ना, कांय ना, सगळी माती होंडून कोसळून काडलो आहा, मागीर रावता खंय. हे सगळें आमच्या मनशां लागून जालां अशें दिसता तुमकां? ग्रेडिनस, मनशां पयशा आसला की इल्ली मेळ्ळी मागीर आनी जाय दिसता, आनी जाय कोण मनीस आशेक बुलता आनीक एनिमल्सां दुसऱ्या कोणागे चिंतना. फॉरेस्ट जावं कितें आतां पावस खंयच्या टायमार पडटा रिजन आमीच, कारण आमीच खंयच्याय तेंपार पावस पडटा कितेंय जाता, मेन रिजन आमीच, ग्रेडिनस. आतां आमी भुरगेपणान गांवांत भोंवताले पळय तेन्ना आमी वाघ केन्ना पळयलेच नात. ना, पयलें ना आहले. हांव सांगू हांवें ऑलमोस्ट 10 वर्सां दिसता वाघ चोयता. आमगे घरा कडेन आसताच, लायक म्हयन्या एक पाटी पूण आसताच वाघ. आनी पण तुमगे बांय पडी न्ही? बांय आमगे फाटल्यान बांय पडला, आमगे शेजारी बांय पडलो आनी हांवें आमगे पेट्या वाघा तोंडांतल्यान ऑलमोस्ट 8-9 पाटी सोडयला. हांवें सोडयला, आमगे सोंप्यार येयलो एक व्हिडिओ पासून इंस्टाग्रामाचेर हांवें पोस्ट केलेलो, रिसंटली येयलो तो पासून म्हज्यान शेअर करता, तुमकां दाखयता चोयतलो तो व्हिडिओ. पूण आतां ल्हान भुरगीं भोंवता सुद्दां वाघ उबान व्हरूंक शकता? हय, ते तेमगे वाघा चोपको म्हळ्यार सारको स्ट्रॉंग, भुरग्यां मुखार कोता येता. तुमगें नांव कितें? मुगे नांव मार्शल फर्नांडीस. थँक्यू.